नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. सायप्रस, कॅनडा आनी क्रोएशिया ह्या 3 राष्ट्रांच्या भोंवडेच्या निमतान प्रधानमंत्री आयज सायप्रसांत पावल्यात. गोंयचे राज्यसभा खासदार आनी हेर 3 आमदारांनी रामनाथींतल्या सनातनाच्या आश्रमांत सद्भावना भेट दिली. महाराष्ट्रांत पुणे लागसारच्या मावल तालुक्यांत इंद्रायणी न्हंयेचेर आशिल्लो पोरणो पूल आयज कोसळ्ळा. कला आनी संस्कृती संचालनालयाच्या वेगवेगळ्या येवजण्यांचो लाव घेवपा खातीर अर्ज करपाची मुजत 30 जून मेरेन वाडयल्या. आतां पुराय खबरो. 3 राष्ट्रांच्या भोंवडेच्या पयल्या पावण्यार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सायप्रसांत पावल्यात. लार्नाका आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर सायप्रसाचे राष्ट्राध्यक्ष निकोस क्रिस्टोडिऊलिडीस हांणी तांकां येवकार दिलो. लेमेसोसांत दोनूय फुडाऱ्यां कडेन भारतीय आनी सायप्रस उद्देजक वेवसायिकांची गोलमेज बसका जातली. लेमेसोसांत भारतीय समाज आनी सायप्रस भोस प्रधानमंत्री मोदीक येवकार दिवपाच्या आतुरतायेन वाट पळयतात. विद्यार्थी, वेवसायीक आनी भारतीय जनसमुदायाचे वांगडी हे भेटेक दोनूय राष्ट्रां मदल्या वाडट्या इश्टागतींतलो एक म्हत्वाचो खीण म्हणून पळयतात. फाल्यां प्रधानमंत्री मोदी निकोसियांत राष्ट्राध्यक्ष क्रिस्टोडिऊलिडीस हांचे कडेन औपचारीक द्विपक्षीय उलोवणी करतले. वेपार, गुंतवणूक, शिक्षण, डिजिटल, सहकार, प्रादेशीक सुरक्षा अशा मुखेल वाठारांनी चर्चा करपाची अपेक्षा आसा. भारत युरोपीय संघाची भागीदारी, भारत मध्य उदेंत युरोप अर्थीक मार्ग सयत व्यापक आंतरराष्ट्रीय घडामोडी विशीं फुडाऱ्यांनी मतांचो आदान प्रदान करपाची शक्यताय आसा. गोंयचे राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे, पुरातत्व मंत्री सुभाष फळदेसाय, मयेचो आमदार प्रमेश शेट, वास्कोचो आमदार दाजी उर्फ कृष्णा साळकार आनी मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकार हांणी रामनाथींतल्या सनातनाच्या आश्रमांत सद्भावना भेट दिली. ह्या वेळार तांकां राष्ट्रधर्माच्या वावराची माहिती दिली. तशेंच सनातनाच्या आश्रमांत जावपी आध्यात्मीक संशोधनाची माहिती दिली. ह्या वेळार सनातन संस्थेचे वेवस्थापकीय विश्वस्त वीरेंद्र मराठे आनी संस्थेचे राष्ट्रीय प्रवक्ते चेतन राजहंस, श्री जयेश थळी तशेंच हिंदू जनजागृती समितीचे राष्ट्रीय प्रवक्ते रमेश शिंदे हाजीर आशिल्ले. सनातन संस्थेच्या आश्रमांतल्यान जें काम करतात हाची माहिती खासदार, मंत्री, आमदारांक दिली. मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी आपल्या उलोवपांत आश्रमांत खूब सकारात्मक स्पंदन जाणवता अशें म्हळें. सनातन संस्था शिकयता ती चरित्र दोश आनी अहंकार ना करपाची प्रक्रिया खूब बरी आसा. आश्रमाचें वेवस्थापन आनी नितळसाण उत्कृश्ट आसा अशें खासदार तानावडे हांणी सांगलां. आमदार साळकार आनी आमोणकार हांणी आपल्या मतदारसंघांत सनातनाच्या राष्ट्रीय आनी धर्मीक वावराची सेवा सदांच चालू दवरतले अशें आस्वासन दिलें. महाराष्ट्रांत पुणे लागसारच्या मावल तालुक्यांत आयज इंद्रायणी न्हंयेचेर आशिल्लो पोरणो पूल कोसळ्ळो. सुमार 25 ते 30 पर्यटक हे न्हंयेंत बुडिल्ल्याचो भंय आसा. ताळेगांव दाभाडे शारा लागसार आशिल्ल्या कुंडमाला ह्या नामनेच्या पर्यटन थळार ही घडणूक घडली. आयतार आशिल्ल्यान ह्या वाठारांत व्हड प्रमाणांत पर्यटकांची गर्दी आशिल्ली. तातूंतले कांय जाण पुलाचेर उबे आसतना अचकीत हो कोसळ्ळो आनी जायते जाण सरळ न्हंयत पडले. मावल वाठारांत फाटल्या 2 दिसां सावन व्हड प्रमाणांत पावस पडटा. थळावें प्रशासन, उजो पालोवपी दळ आनी राष्ट्रीय आपत्ती प्रतिसाद दळ थंय धांवून आयल्यात आनी सद्या परिस्थिती नियंत्रणांत हाडपा खातीर बचाव कार्यावळी सुरू आसात. दिवचल नगरपालिका वाठारांत रस्त्यांत गोरवांचो प्रश्न दिसान दीस गंभीर जायत आसा. हो प्रश्न सोडोवपा खातीर दिवचल नगरपालिका संबंदीत गोरवांच्या मालकांनी आपापल्या गोरवांचो वेवस्थीत सांबाळ करचो. त्याच प्रमाण रस्त्यांत गोरवां जर रस्त्याचेर तशेंच बाजारांत दिसलीं जाल्यार तांकां पालिका गोशाळेंत व्हरतली अशी माहिती नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकार हांणी दिली. बाजारांत गोरवां भोंवता आनी ताचो त्रास व्यापारी आनी नागरिकांक जाता. हो प्रश्न सुटावो करपा खातीर नागरिकांनी संबंदीत गोरवां जर दिसलीं जाल्यार नगरपालिकेक कळोवचें अशें नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकार हांणी उलो मारला. सांखळी नगरपालिका वाठारांत नगरपालिकेच्या अधिकारांत आनी मालकीच्या आशिल्ल्या मेकळ्या सुवातांनी चडांत चड नवीं झाडां लायतले अशी माहिती सांखळेची नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू हिणें सांगलां. नगराध्यक्ष सिद्धी परब हांणी सांगलें, नगरपालिका वाठारांत नगरपालिकेच्या मालकीची कांय मेकळी सुवात आसा. ह्या सुवातांनी नगरपालिका तशेंच हेर नागरिकांच्या सहकार्यान चडांत चड नवीं झाडां लायतले आनी तांची काळजी घेतले अशें तांणी सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच
सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. कला आणि संस्कृती संचालनालयाच्या वेगवेगळ्या योजनांचो लाव घेवपाक अर्ज आनी शिफारस करपाची मुजत 30 जून 2025 मेरेन वाडयल्या. कलाकारांनी अर्ज आनी अदीक म्हायती खातीर पणजे पाट्यावयल्या संस्कृती भवनांतल्या कला आनी संस्कृती संचालनालयांत संपर्क करचो. तशेंच सगळ्या योजनांचे अर्ज आनी म्हायती खात्याच्या वेबसायटीचेर उपलब्ध आसात अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. संचालनालयाच्या योजनांचो लाव घेवपाक हे पयलीं ज्या कलाकारांनी पंगडांनी व्यक्तींनी आनी संस्थांनी अर्ज केल्ले पूण तांचे अर्ज विचारांत घेवंक ना अशा अर्जदारांनी नवीन अर्ज करचे अशें संचालनालयान मागलां. मजगतीं कला सन्मान येवजणेचे अर्ज फकत ऑनलायन उपलब्ध आसात अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. राज्याचे सांस्कृतीक दायज आनी साहित्य सांबाळपा खातीर आनी प्रचार करपा खातीर वेगवेगळे उपक्रम तशेंच कार्यावळी आयोजीत करतले अशी माहिती मिनेजीस ब्रागांझा हे संस्थेन दिल्या. ते निमतान गोंय क्रांती दिसाचे फाटभुंयेर उच्च माध्यमीक शाळेंतल्या विद्यार्थ्यां खातीर अखील गोंय पातळेचेर गट देशभक्ती गीत गायन सर्त आयोजीत केल्या. ही कार्यावळ 18 जूनाक दनपारां 2:30 वरांचेर जातली. देशभक्ती गीत गायन सर्तींतल्या जैतिवंतांक रोखडीच इनामां भेटयतले. निमणे कार्यावळींत नामनेची सुटके झुजारी पी. लिबिया लोबो सरदेसाय हांचो भोवमान जातलो. हे कार्यावळीक समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय मुखेल सोयरे म्हणून जाल्यार गोंय मराठी अकादमीचे अध्यक्ष अनिल सामंत हे मानाचे सोयरे म्हणून हाजीर आसतले. आदिवासी कल्याण संचालनालयान भगवान बिरसा मुंडा लक्ष्यसिद्धी येवजणे खातीर पात्र विद्यार्थ्यां कडच्यान अर्ज मागयल्यात. हे येवजणे खाला अनुसूचित जमातींतल्या विद्यार्थ्यांक नीट वा जेईई परीक्षेच्या तयारेच्या शिकवणे खातीर 11वी 12वी विज्ञान यत्तेंत शिकता आसतना 3 लाख रुपयांची अर्थीक मजत फावो जाता. ज्या विद्यार्थ्यांच्या पालकांचें वर्सुकी उत्पन्न 8 लाखां परस उणें आसा तांकां ह्या येवजणेचो 100% लाव मेळटलो जाल्यार 8 लाखां परस चड उत्पन्न आशिल्ल्यांक 75% अर्थीक मजत मेळटली. नीट परीक्षे खातीर 150 विद्यार्थी आनी जेईई परीक्षे खातीर 150 विद्यार्थी अशा फकत 300 पात्र विद्यार्थ्यांक ह्या येवजणेचो लाव मेळटलो. भगवान बिरसा मुंडा लक्ष्यसिद्धी येवजणेचे पुराय भरिल्ले अर्ज 15 जुलय 2025 मेरेन आदिवासी कल्याण संचालनालयात पावोवचे अशें ह्या विशींच्या खबरेंतल्यान कळीत केलां. खेळांत बाणावलेच्या युनायटेड क्लबा वतीन फाल्यां सावन सुपर सोकर आंतरगांव फुटबॉल सर्तीक सुरवात जातली. ही सर्त फाल्यां सावन बाणावलेच्या सेंट जॉन दी बाप्तिस्त मैदानाचेर सुरू जातली. हे सर्तींत पॅरीश यूथ नुवे, सेंट एंथनी स्पोर्ट्स क्लब, कार्मोना स्पोर्ट्स क्लब, CFC कासावली, वार्का स्पोर्ट्स क्लब, नावेली विलेजर्स युनियन, UBD कोलवा, कुंकळी युनियन, USC सुरावली, स्पोर्टिंग क्लब दवर्ली, डॉनबास्को ऑरेटरी फातोड्डे आनी येजमान युनायटेड क्लब बाणावली ह्या क्लबांच्या पंगडांचो आस्पाव आसा. आनी हवामान. गोंयांत काल सावन उटंगाराच्या पावसान हजेरी लायल्या. काल सकाळीं सावन आयज दीसभर धडकांनी पावस शिवरला. पावसाक लागून कांय कडेन पडझड जावन लुकसाणेच्या घडणुकांची नोंद जाल्या. हवामान खात्यान गोंयांत 15 आनी 16 जूनाक उटंगाराच्या पावसाची शक्यताय उक्तायल्या. ते प्रमाण ह्या 2 दिसां खातीर ऑरेंज अलर्ट जारी केला. गोंयांत 17 ते 20 जून मेरेन मध्यम स्वरुपाच्या पावसाची शक्यताय आसा. ह्या 4 दिसां खातीर येलो अलर्ट घोशीत केला. फुडले 6 दीस गोंयांत चडांत चड तापमान 28°C जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25°C आसपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. गोंयांत 1 ते 14 जून मेरेन सरासरी 1.50 इंच पावसाची नोंद जाल्या. इतले मजगतीं हवामान खात्यान उक्तायल्ल्या अदमासा प्रमाण वारें वराक 45 ते 65 किलोमीटरच्या गतीन व्हांवपाचो अदमास आशिल्ल्यान नुस्तेमाऱ्यांनी दर्यार वचचे न्हय अशी खात्यान शिटकावणी दिल्या. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. सायप्रस, कॅनडा आनी क्रोएशिया ह्या 3 राष्ट्रांच्या भोंवडेच्या निमतान प्रधानमंत्री आयज सायप्रसांत पावल्यात. गोंयचे राज्यसभा खासदार आनी हेर 3 आमदारांनी रामनाथींतल्या सनातनाच्या आश्रमाक सद्भावना भेट दिली. महाराष्ट्रांत पुणे लागसारच्या मावल तालुक्यांत इंद्रायणी न्हंयेचेर आशिल्लो पोरणो पूल आयज कोसळ्ळा. आनी कला आनी संस्कृती संचालनालयाच्या वेगवेगळ्या येवजण्यांचो लाव घेवपा खातीर अर्ज करपाची मुदत 30 जून मेरेन वाडयल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.